Aliatatio Firgozo Yo Agasaí Azosim Ati Curca Coavelha Mandur Neura Seridão Ani Talauli Mapsa Varadakaliatatio Firgozo Osho Alt Porvori Pastora Golvale Guncheli Tuler Kiri Mapsa Parra Pinna Revora Socorro ani Ukasai Stano Aiz Mukeliadnik ani Provocon Corpi Padre Saturnino Culasso Zo Bagivond Jose Vaz Otmik Nosurne Kendra Adlengoi Azo Adari Sonchalok Povodil आणि साळगावचे सिमदारींत आकारणीच्या घरांत ओतमीक गुरू कसो वावुरता ताचे बरोबर ह्या बलिदानांत वांटो घेतलो पाद्री मारियानो डी कॉस्टा दिओसिसीच्या पवित्र पुस्तकाच्या वावरा केंद्राचो संचालक वो वडील तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तांकां हांव म्हज्या मोगाचो येवकार दिता आमी मीस सुरू करता माफी मागता वेळार सुरू करूंक जावंक ना भायल्यान पावस पडटा बंदोबस्त मातसो आल्लो माफी मागता तुमी समजून घेतली म्हूण जाणा भावा भयणीनो बागयोन जुजे वाजाचे परबेची तयारी आयज सावन आमी सुरू करता आयज नोवेनाचो पयलो दीस ही तयारी आमकां सगल्यांक उत्मीक फायद्याची जावंक जाय देखून ह्या पयल्याच दिसाक जावन बरे भाशेन हे तयारेंत वांटो घेवया आनी आमचे बागी जिणेंतल्यान जेजूचे आमी गोवाय जावंक आयचो नोवेनाचो विशय उलो करता ते चितान आयकुया हे मनान दवरून सगळीं मिसाक सुरवात दिवंक गीत गावया पवित्र आमची सोबा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्यानो आयज तावन आमी आमच्या गोंय दामान आसे दिओसिसीच्या आस्काऱ्या बागयोन जुजे वाचाचे दबाची परबेची तयारेची
नोवेना सुरू करता. आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय. भागी जिणेंतल्यान तुमी म्हजे गोवाय जायात. आमी आमची जीण भागी व पवित्र करून तातूंतल्यान चिंतनांनी, आवंड्यांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी गोवाय जावंक आमकां आयज आपोवणें दिल्लें आसा. हें आपोवणें पवित्र स्नाना वरवीं आमकां मेळ्ळां. देवाच्या उतरा वरवीं, संस्कारा वरवीं, मागण्या वरवीं, धार्मीक पुस्तकां व चलचित्रां वरवीं आमची जीण आमच्यान भागी व पवित्र करूं येता. आमी आमच्या खास जिणेंतल्यान आमच्या कुटुंबांत, पवित्र सोबेन आनी समाजान गोवायकेचें जिवीत जिवंक जाता. हेंच करूंक ह्या पवित्र मिसांत देवाचो आदार मागुया. तशेंच आयचो पयलो नोवेनाचो दीस दिओसिसीच्या पवित्र पुस्तकां सेवाधर्मीक आनी गोरिबां गरजेवंतांच्या कारितास गोवा ह्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना त्या केंद्रांनी चलतल्या वावरा वरवीं आमी पवित्रपणान वाडोवंक आनी अशें आमी खरे गोवाय जावंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. जिवीत जिवंक, पवित्र जिवीत जिवंक आमी चुकल्या. ह्या वेळार आमचे पातक ओळखून पातकांची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागूंक तयार जावया. सगळीं बरोबर. हांव पातकी सोपदार देवा आनी तुमकां बाबा पयलीं म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच राखवान मोरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलीं म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जोसेफाचे देखीन आनी मुण्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापोरयान परजळायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्वराची भक्ती करतल्यानो ताचे काकलुतीचेर पातयेवन रावात भुंय पडना जावं रस्त्या भायर चलूं नाकात सर्वेस्वराची भक्ती करतल्यानो ताचेर पातयेवन रावात आनी तुमचे इनाम तुमकां मेळटलेंच सर्वेस्वराची भक्ती करतल्यानो बऱ्या वस्तूंक आनी सासणाच्या संतोषाक आनी काकलुतीक आशेवन रावात पुर्वजांच्या पिळगांचेर नदर मारात आनी पळयात सर्वेस्वराचेर विश्वास दवरपी कोण तरी लोचेक सांपडटा वताचे भक्तीच्या मार्गार पिरायेन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला वताका उलो मारतल्यांक आपले कान बरे केल्या जाय कित्याक सर्वेस्वर काकलुतीवन आनी मोगाल तो आमची पातकां बक्षिता आनी दुखी कश्टांच्या दिसांनी तो आमकां पावता देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार या देवाच्या उतराक आमचो सपाप जावं दी सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी सोकली म्हणुया सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी सर्वेस्वराची भक्ती करता ती सदां ताच्या मार्गार चलता ती खरेंच भागी तुझ्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें तूं सुखीच जातुलूय आनी तुजें सोंपलें बरें जातलें सपाप सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी सुकोल डाकांची वाली कोरी फुलतली तुजी घोरतान जैतुनाच्या पांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी सबाब सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी सर्वेस्वराची भक्ती करतल्यांक असले बाग फावो जातले सोंपल्या तुज्या जिवितान सियोनान तावन सर्वेस्वर तुजेर आशिर्वाद घालूं सुखीच जाल्ल्या जेरुसल्यान तुज्या नातरां पुत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं सबाब सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी उद्गार जीविताचे वाटेर आमकां जेजू सदांनी रस्तो तूं स्वताच्या रस्त्यार आमकां Alleluia, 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 Alleluia. Tuमची सवे आसूं मोहिमा तुका सोम्या तांचे भितर कोण व्हडलो गाय म्हूण
जेजूचे शीस वाटेर एकामेका कडेन वाद विवाद करताले. तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपोवन ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खोशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी ताका विंगेन घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचे Błogosławi Ducha Chrysta. जिणेंतल्यान तुमी म्हजे गोवाय जायात ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करता. देवाची येवजण आमकां सगळ्यांक बागी जिविताक पावूं आनी ह्याच पासत ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत पाठयलो आनी ताच्या जिविता कोश्टां मरणां आनी जिवंतपणा उदेशी एक नवें जिवीत, बागी जिवीत, पवित्र जिवीत देवान आमकां फावो केलें. आनी जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, आमच्या पवित्र स्नाना दिसाक हें देणें देवान आमकां वांटलें आनी आमी यात्रेकार पवित्र सभा हें जिवीत जियेता आनी सुपूर्णायेन तें आमकां मेळूंक आमी ओतरेकता. ह्या पासत आयज आनीक एक पावट देव आमकां ह्या जिविताचो उगडास करता. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 आमकां उलो मारून आमकां देव सांगता, तुमचो सर्वेस्पोर देव पवित्र तशेंच तुमी पवित्र जायात. पवित्र जावंक, सुभागीपण जोडूंक आमकां सगळ्यांक उलो आसा. वातिकन दुसरे महासभेंत लुमेन जेन्सूम ह्या दाखल्यान 5वो आवेस्पोर ह्या आपोवण्या विशीं आमकां सगळ्यांक जागृत करता. सगळ्यांक सुभागीपण जाय, सगळ्यांक पवित्रपणान जिवंक जाय आनी ह्या संवसारांत आमकां असलें जिवीत जिवंक जाय ते नमुणे देवान दवरलेले आसात. आनी तातूंतलो एक नमुणो जावन आसा आमचोच गोंयचे माधर्म सभेचो वांगडी सांत जुझेवाज. सांत जुझेवाज जेन्ना जल्मलो तेन्ना ताच्या बापायन क्रिस्टोफरान अशें म्हणलें, एक नखेत्र ताका दिश्टी पडलो, एक उजवाड दिश्टी पडलो आनी ताणें म्हणलें एका दिसाक तो व्हड मनीस जातलो. आनी खऱ्यांनीच सांत जुझेवाज देवा मुखार मनशां मुखार पवित्रपणाचें जिवीत, सुभागी जिवीत जिवन व्हड जालो. ल्हानूचतावन ताचें सुभागीपण, ताचें बरें जिवीत आमी पळयता. आनी देखून ताची माय मारिया ही आपल्या पुताक जुझेवाजाक म्हणटाली, म्हज्या सांतुल्या म्हणजे म्हज्या धाकटुल्या सांता, लिटल सेंट अशें म्हणून ताका ती आपयताली. ताचें जिवीत मागण्याचें जिवीत आसलें. जेन्ना सगळीं न्हिदूंक वेतालेत तेन्ना तो सुबेज रावतालो मागणें करूंक. सकाळ फुडें उठोन इगोर्जेन वेतालो पवित्र संस्काराक भेट दिवंक. इस्कॉलाक वेताना आनी येताना रोजाराचें कोंत घेवन मागणें करतालो. पवित्रपण जोडूंक मागण्याची गरज आमकां आसा हें ताणें आपल्या जिवितांत दाखयलें. त्या भायर ओत्मीक पुस्तकां वाचपाचो ताका आवड आसली. ताच्यो आंटी ज्यो आसात त्यो ताचें उतरां आयकूंक आशेतालें आनी ओत्मीक वाचप करूंक ताकाच दितालें. आनी उमेदीन
ताचें उतर भायर सरता तें देवाचेंच उतर भायर सरून जायत्यांची काळजां बदलतालीं. तो वेदीक सेवक आसलो. आपली जबाबदारी वेदीक सेवक कसो बरे भाशेन बायगूनपणान तो करतालो. जेन्ना ताच्या घरा मुखार कोणू एक गरजेवंत मनीस पावलो, भिकारी पावलो, जाल्यार तो आपूण जें जेवता तातूंतलो एक भाग ताका दितालो. आपल्या दाराशी येता तो जेजूचो रूपकार, तो जेजूच आपणाक मेळूंक येता हें तो सोत मानी. आनी देखून खंयच्याय गरजेवताक पळोवन ताचें काळीज उचांबळ जाले बगो रावन नासलें. म्हणजे मोगान तो ओडटालो ताचे विशीं. आमी पळयता ताचें जिवीत दुसऱ्या सवें दुसऱ्या भुरग्यां सवें जे भोव करून शिकपांत ओस्कोत आसात तांकां तो शिकूंक आदार दितालो. अशे जायते ताच्या जिविताचे भाग आसात जंय आमी नियाळ केल्यार आमच्या जिविताक पवित्र जिवीत करूंक सुभागीपण जोडूंक आदार जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत जो कोण देवाची भोक्ती करता ताची भोक्ती कशी जावची तें आमकां सांगता. देवाची भोक्ती करतल्यांनी देवाचेर विस्वास दवरचो, ताचेर पातयेवचें म्हण आमकां सांगलां. आनी देवाचेर विस्वास दवरून भोक्ती करता त्या मनशा सवें कितें घडटा ताचोय आमकां उगडास केला. असल्या मनशाक देव केन्नाच सोडचो ना. जो तो मागणें करता ताच्या मागण्यांक देव आयकतलो. दुखी कोश्टांत तो सांपडटा तेन्ना देव ताका पावतलो. देव ताची पातकां भोगशितलो आनी सर्व शेवटाक सासणाच्या जिविताक, सासणाच्या संतोशाक म्हणजे सुभागी जिविताक ताका पावयतलो. म्हणजे हे भाशेन आमी देवाची भोक्ती करता, पवित्र भोक्ती आमी करता तेन्ना ती देवाक मानवता आनी देव आपले पवित्रतायेन आमकां वांटो दिता हें आमी आयकलां. शुभ वर्तमानांत जेन्ना शीस पयले जावंक सोदतात आनी कोण पयलो जावंक जेजूच्या उजव्याक दाव्याक बसतलो हाचे विशीं तांची भासाभास चलता तेन्ना जेजू तांचें चिंतप निटायर घालता. तो म्हणटा सगळ्यांक पयलें ल्हानविकाय आसची जशी एक भुरग्याक आसता. कित्याक ल्हान जाले बगोर आपणाच्या राज्यांत कोणें व्हड जावंक जायना. आनी भुरगो घेवन तांकां देख दिवन सांगता ह्या भुरग्या भाशेन तुमचें जिवीत ल्हान जावचें. आनी दुसरें सांगता तांकां तुमी तर पवित्रपण जोडूंक सोदतात, व्हड जावंक सोदतात जाल्यार तुमी सेवेचे मनीस जावचे, सगळ्यांची चाकरी करूंक तुमी शिकचें. अशें तर देव आयज आमकां सांगता जाल्यार आमचो जबाब कितें जावचो. पयले सुवातेर आत्मीक जिवितांत हांव खंय आसा हाची जागृताय आमकां आसची. हांव सगळे वाटांनी बरो आसा अशें समजुपी मनीस जिवितांत कांय बदलो पाडूंक शकना. देखून आपली आत्मीक जिविताची परिस्थिती खंय पावल्या ही नियाळपाची गरज. 3 भाशेचे 3 पावंडे आसात जे आमकां आमची जागृताय हाडटा. पयलो पावंडो आमी कितें म्हणचे आदीं करचे आदीं आमकां जागृताय आसता, कॉन्शियसनस बिफोर वी एक्ट. दुसरें आसता आमची जागृताय जेन्ना आमी आमची कोरणी आदारता, उतरां उलयता तेन्ना आमी जागे जाता. म्हजीं उतरां फाल्स पडटात वो सारकीं पडटात. आनी तिसरें आसा कोरणी जाल्या उपरांत आफ्टर दी एक्ट आमकां कॉन्शियसनस येता, जागृताय येता हांवें कितें केलां तें सारकें वो ना. म्हणटच आमकां सगळ्यांक अंतस्करणाची चवकशी जाय, एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स जाय. आमी तर बायगूनपणान सुभागीपणान पवित्रपणान वाडूंक सोदता. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक आमी वाचचें. पवित्र पुस्तका उद्देशीं देव आमकां कितें करूंक आपयता तें आमकां शिकयता. पवित्र पुस्तक तें पाजलोले तरसादी भाशेन आमचें आत्में पिंजपाची कातरपाची शक्ती ताका आसा. आनी जितलें आमी पवित्र पुस्तक वाचता तितलें आमच्या मनाची कवळां पडटात
आमच्या जिविताची ओळख आमकां मेळटा आनी देवाच्या मोगा कडसून कितले पयस आसा हें जाणा जावंक पावता. तुजे वाजाक पवित्र पुस्तकाचो मोग आसलो, त्या भायर ओत्मीक पुस्तकांचो, आनी ह्या पासत ताचें जिवीत सदांच देवाचे वाटेर उरलें. आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तकाचो ओत्मीक पुस्तकाचो आमी वापर करचो. त्या भायर जुजे वाजा भाशेन मागण्याची मनशां आमी जावची. पवित्र संस्काराचो मोग आमकां लागचो. मिसाचे भेटेचो, तेरसाचो, खासगी मागण्याचो आमकां मोग लागचो. आनी भाशेन आमी पवित्र जावचें. आनी तिसरे सुवातेर हें पवित्र जिवीत जें आमकां देवान मेळयलां जेजू वरवीं, तें आमी सांबाळचें, तें आमी राखचें. देंवचाराच्यो शक्त्यो आमचे सरभोंवती आसतल्यो, ताळण्यो आसतल्यो, पण आमी गिरास जावचें न्हय. आमी तांचेर जैत व्हरचें आनी आमच्या खासगी जिवितांत सुरू करून आमच्या कुटुंबांत पयले सुवातेर एक पवित्र सुभागी जिवीत जिवचें. आमच्या बऱ्या जिविताचो प्रभाव आमच्या घरच्या वांगड्यांचेर पडचो. मोगाचें जिवीत, एकामेकाक मान रेस्पेद दितलें जिवीत, देवभिरांतीचें जिवीत आमच्या कुटुंबांत आमी जिवचें. त्या भायर आमचे पवित्र सभेन एक क्रिस्तांव कसो दुसऱ्यांक हांवें गोवाय जावचो, ज्यो ज्यो जबाबदारी एक क्रिस्तांव कसो हांवें पाळूंक जाय, क्रिस्तांक सोंपता तें जिवीत आमचे पवित्र सभेन आमी जिवचें. आनी तिसरे सुवातेर आमी समाजांत जियेता आनी वावुरता. दुसऱ्या धर्माचे लोक आमच्या बराबर जियेतात आनी आमकां पळोवन म्हणचे हो बरो क्रिस्तांव, हो पवित्र मनीस, हो बायगोंद मनीस. आमच्या जिविताचे देखे वरवीं जेजूक गवायकी आमी दिवची. जेन्ना आमचो वावर समाजांत करतना विस्वासीपणान आमी करता, जेन्ना आमची तोंडांतल्यान भायर सरता ती उतरां पवित्र दुसऱ्यांक आदार दिवपा सारकीं आसतात, जेन्ना आमी कोण गरजेक सांपडटा तेन्ना आमी ताचे गरजेक पावता, तेन्ना समाजांत जेजू आमचे उद्देशी हाजीर जाता. जसो जुजे वाज गोवाय जालो जेजूक आपल्या पवित्र जिविता उद्देशी, तेच भाशेन आमी जावंक समाजांत आयज जेजू आमकां उस्कायता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, बायगोन जुजे वाजाक आमचे नदरे मुखार दवरून ताचें जिवीत आमचें जिवीत करुया. ताची पवित्रताय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमचेय लागीं हे भाशेन जिवंक जाता हें बोळ घेवया आनी जेजूक उमेदीन आमी गोवाय दिवया. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ व्हडल्या आमच्या भावार्थान आमी थोडी मागणी देवा मुखार दवरुया. भावार्थान आशेन मोगान पोजोल्लें ताचें जिवीत एरा ओच्या पावोन हेंच व्हडल्यांतलें व्हडलें विस्मीत. आमच्या धर्मीक आनी राजकी फुडाऱ्यांनी आपलें जिवीत जेजूचे शिकवणेचेर आनी आपल्या धर्माच्या तत्वांचेर आटापून तातूंतल्यान ते नीज गोवाय जावंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आपल्या भक्ताचे जिणेन जेजू जैतिवंत जालो. आपल्या जैतान भक्ताकूय सासणाक जैतिवंत केलो. आयज आमी भाग्यवंत जुजे वाजाची आमच्या गोंय दामान महादोन प्रांताच्या आस्काऱ्याची नोवेना सुरू करता. ह्या नोवेना वरवीं आमी अदीक पवित्रपणान वाडूंक ह्या संवसारांत जेजूचे गवाय जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमचे सारकेल्ल्या सैमान ताणल्यान पातकाचेर झुजलो. सडोंडाराच्या बोळान
बोगतूय पातकांचेर चिकलो. हो आयचो नोवेनाचो दीस दिओसिसीच्या पवित्र पुस्तका सेवा धर्मीक आनी गरिबां गोरजीवंतांच्या कारितास गोवा ह्या वावरा पासत भेटयला. जेजूच्या बळान तांणी मोगान केल्लो जबाबदारेचो वावर गोवायकेचो जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. किरकोळ चालत्या जिवितान भक्ताचो पाटलाव करुया. देवाची वाखाणी करून सासणाक ताचें सूख भोगया. ह्या आयच्या दिसा गोवा वेल्ल्या आनी म्हापसा ह्या वाराडांत पडटात ह्या फिरगोजांतल्या गवळ्या आनी पोरचे पासत आमी मागता. तांच्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद पडूंक आनी तांणी भक्ताची देख घेवन आपली किरकोळ चालत्या जिवितांत जेजूक तांणी गोवाय दिवंक देवा लागीं मागतना कोविड-19 हे पिडेंतल्या बानपासांतली बेगीनूच सोडोवन आख्ख्या संवसाराक समाधान आनी शांती दी म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जण एकल्यान आपणाक कितें जाय ते वेळार देवा लागीं मागचें. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान कांय मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यात. जायती मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक भेटयतना आमचे सूख दूख वावर धंदो आमची बागी जीण आनी सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया आनी गीत गावया मातयेचें भांगार करूं. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या नामके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांत जुझेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोलवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण
तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उडाप जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भोगताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, परस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. तें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गुटोर गोटुया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाता. आनी एकाच इतलें पियेता. इतले पाटी तूं वैभवान आसो. आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो
आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोर जिवनपणांचो बरवोसो धरून मरून गेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागिवोन जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागिवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या बागिवोन जुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोत बेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणणार. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
पवित कमन्याव वाग तयार जाला. ओत्मीक तोरेन जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना भावार्थान आनी सगळे भोगतीन ताका शेवया. बागेवन जुजे वाजाक पुरूम संस्काराचो व्हडांतलो व्हड मोग आसलो. तसलोच मोग आमच्याय काळजांनी जागोवया. ह्या जेवणांत जेजू लागीं ओतम्यान एकवटताना गीत गावया, बागया. बाबा भयणीनो, ओत्मीक भाशेन आमच्या काळजांत आयलेल्या जेजूक आतां नमस्कार करुया. म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवोवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान तूं ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजान तूं आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता आनी तुजे सुरशिल्लो कडसुरूंक म्हाका कधीच येवं नाका. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, सांत जुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोशान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणान वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचोशें कर.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. Baba Bonino, Mozo Dinvas, Padre Saturnino Culasso Anka, ताणे आमचे पसत इमिसाची भेट भेटयल्या आनी बरे भाशेन देवाचो तोर परगट केला ताचे पसत. तशेंच म्हजो दिनवास पाद्र मारियानो डिकोस्टा हांकां डिओसिसीच्या पवित्र पुस्तकाच्या वावरा पासत आज आमी मागला ताचो वडील आनी प्रतिनिधी कसो तो आमचे मदें आसलो. ताकाय आमी खेरीत भाशेन आनी दोगांय पादरांक हांव दिनवासता. आमच्यो कांय कळोवण्यो. नोवेनाच्या दिसांनी 2 मिसां आसतात. सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन आनी सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. दोनूय मिसां लायव्ह पळोवंक आमकां मेळटात. डिओसेजान वेबसायटाचेर CCR TV आचेर GCTV आचेर आनी त्या भायर तांच्या त्या YouTube चॅनलाचेरूय ती आमकां पळोवंक मेळटात. परबे दिसा 3 मिसां आसतलीं. पयलें सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन, दुसरें 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन आनीक दोबाजीक परबेचे मीस सकाळीं 10 वाजता कोंकणी भाशेन. ही तिनूय मिसां आमकां लायव्ह पळोवंक मेळटले आनी जशें सांगलां त्या YouTube चॅनलाचेरूय आमकां ती पळोवंक मेळटली. फकत ह्या दोबाजीक परबेच्या मिसांत डिओसिसीचे कांय प्रतिनिधी तातूंत वांटो घेतले, जावं मागीर पाद्री, धर्मिकां आनी लौकीक. नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबे दिसा भाग्यवन जुझेवाजाचे मुर्तीचो आनी ताचे पवित्र रेलिकेचो उमांग घेवंक भाग्यवन जुझेवाजाची सांकवाळ उक्ती मेळटली. सकाळीं 8 ते 1 पर्यान आनी सांजे 3 ते 7 पर्यान. त्या भायर भाग्यवन जुझेवाजाची मुर्तीचो उमाव ह्याय जाग्यार आमकां मेळटा. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूचे गवाय जावं ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन जुझेवाजाचे नोवेना मागणे. मोगाल बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोयलपणाच्या अजापांनी तुज्या उतरांचें बी मनशाच्या काळजांनी वोपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवन जुझेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सोगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सुबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसतांव आनी ताचीच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागतांव. ओगीच रावन तुका जाय तें माग.
हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाच्या उतरांतल्यान आनी पवित्र ओत्मीक कुमण्यावांतल्यान गोटाय घेतल्या उपरांत देवाचो आशिर्वाद घेवन बागेवन झुजे वाजा भाशेन बागी जिणेंतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक पासावन गीत गावया झुजे वाजा आमच्या भावा. Sasna